नमस्कार गोयकारांनो, म्हाजें नांव सुदेश कांदोळकर. आमी आयज मोळे गांवांत जो सातांद्रे कॉन्स्टिट्युशन पडटा, सो आयज हांव येयल्लो आसा पळय उदकाटाकीर. लास्ट 2 म्हयन्या पयलीं आमी घातलेलो व्हिडियो काडून हेजो, आनी PWD ऑफिसरांनी इंजिनियराक आमी कंप्लेन सांगलेली वचोन, आनी तेणी सांगलेले एक्शन घेता म्हूण. पळय शकता तुमी हे पळय वयर पळय, इतले डॅमेज जाल्ले आहा पळय हांगासर, केन्नाय मोडो शकता. लास्ट टायमूय सांगलेले आमी 2-3 म्हयन्या पयलीं, आजून कोणी एक्शन घेतलेले ना. आनी हे मोडोन पडले म्हणटगीर मागीर पळोवं शकता तुमी तेजी कंडीशन कशें आहा, ती कितले पॅथेटीक कंडीशनान आहा पळय. आनी आख्खे आतां 3 म्हयने जायत येयले पळय, आतां सगळें पावसाचें उदक हितून भितर वयता. पळोवं शकता रॉड कशें भायर सरले हांगासर आनी कितें. हांव सांगता, पंच मेंबर, सरपंच सगळ्यांक सांगलेले आमी, PWD ऑफिसरांनी वचून कंप्लेन केल्ली आमी. तेणें सांगलेलें आपूण येता आनी सायड इन्स्पेक्शन करता आनी तिचे रिपेर करता म्हूण सांगलेलें. आजून ही रिपेर जाल्ली ना. मागता हांव PWD ऑफिसरा कडेन जो कन्सर्न ऑटर जर कोण आहा तेणी बेगीच्या बेगीन येवन हांगासर मातशें कंडीशन कितें आहा तें पळोवन बेगीन रिपेर करचें. हें कॉलेप्स जायसर रावचें न्हू, मागीर प्रॉब्लम जातले. मागीर म्हणटाले उदक ना, सद्याक आमकां उदकाचो इतलो शॉर्टेज प्रॉब्लम आहा हांगासर मोळे गांवांत. पळोवं शकता तुमी आनी हांगासर सायडीक झाडां पळय कशीं वयर पावल्लीं अख्खी. हें क्लिनींग ब्लिनींग कोणी करपाचें? हांगा लायनमॅन आसता, येता वयता, कांय पळयना, कांय ना, कांयच ना. पंचाकूय सांगलें अजून, पंच म्हणटा आपणें सांगलात म्हणटा. आनी एक सांगूंक सोदता, 8 दिसांचो टायम दिता. ह्या 8 दिसां भितर हेजेर कितें एक्शन जायना जाल्यार आमी सगळे PWD ऑफिसान येतले, सगळे गांवच्यांक घेवन. सो मागता प्लीज, गव्हर्मेंट ऑथोरायज आहा तेजे कडेन बेगीन हें मातशें काम करून घेवचें. आमकां अशें सोदोवचें न्हू हे बारीक मनशांक. पळया तुमी, पळोवं शकता हेजी कंडिशन हें पळय, ओपन जाल्लें आहा पळय कशें पळय, कितलें लेवल पळय हेजें आनी कितलें भितर गेलां पळोवं शकता पळय. रॉड पळय कशें भायर पळय, कांयच ना. कितलें म्हूण सांगपाचें हांकां, आं.